रामचंद्र तळणकार ह्या टॅक्सीकारान एका म्हयन्या पयलीं टोयोटाची हायब्रीड इनोवा घेतिल्ली। शोरूमाच्या कोतान ताका खंय स्पीड गव्हर्नर बसयल्लो, तशें सर्टिफिकेटय तांणी दिल्लें। पूण टॅक्सी पासिंगेक व्हेली तेन्ना स्पीड गव्हर्नर चलूंक ना। येरादारी खात्यान आपल्या नेमा प्रमाण टॅक्सीक फिट सर्टिफिकेट दिली ना। रामचंद्रान शोरूमाक हे विशीं कळीत केलें। शोरूमवाल्यांनी आयज फाल्यां करून म्हयनो काडलो। टॅक्सी म्हयनोभर तशीच उरली। लाखांनी रुपयांची गाडी घेवन ताका स्पीड गव्हर्नर बसोवपा खातीर वेगळे पयशे फारीक केले। गाडी चलय नासतना तशीच उरली जाल्यार तिचो हप्तो तरी फारीक कसो करप? निमाणे कडेन चाळविल्ल्या टॅक्सीकारांनी कोलवाळे शोरूमा कडेन वचून बोवाळ केलो। गाडी गाडी कोणाकडून घेतला? सेल गाडी तुझ्याकडून घेतली। स्पीड गव्हर्नर कोणी अरेंज केलं? वेंडराकडून मरे गाडीवर विचार कसो चला ना? तू रिस्पॉन्सिबिलिटी तुझी, त्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू। वेंडराक तुवें विचारून जाय, तो विचारूंक शकना वेंडराक। डिस्कस जालें म्हणजे तो संजय परमेकार येयलो, मातशें थंयसर बातचीत जाली आनी मागीर आतां साहेब न्ही आमचो राणी साहेब येयलो तेज्या उतराक हेंकाय न्हू, तेज्या उतराचेर आमी आतां गाडी तेजेर हँडओव्हर करता। हँडओव्हर केल्या नंतर जितले गाडी ती लॉक जावन येना तो पर्यंत कितें पयलीं बेर करपाचें तें कंपनीन बेर करची अशी आमची मागणी आहा। हांव आमचो रामचंद्र एक सिनियर मोस्ट टॅक्सी ड्रायव्हर आमचो। तेणें 28 फेब्रुवारीक गाडी घेतली। सो आतां कितें आहा, तूं गाडी घेतले न्हू, सो हांकां सगळ्या डिलरांक ऑर्डर आसा स्पीड गव्हर्नर फिट करून गाडी दिवची। सो त्या प्रमाणे ताका तेणें गाडी घेतली टोयोटान ताका एक फिटनस सर्टिफिकेट खंयची अरेंज करून दिली। सो ती फिटनस सर्टिफिकेट गाडी रजिस्टर केली आनी म्हापसा पासिंगेक गेलो। पासिंगेक वच जाल्यार गाडी 80 सर्टिफिकेट किलोमिटराचेर उरयना, जेन्ना हांगा मेन्शन केल्लें 80 म्हण। सो तेजी बाबड्यार प्रॉब्लम जालें, ती 80 वयर उराना आनी 80 वयर उराना म्हणजे RTO फिटनस सर्टिफिकेट दिना जालें। सो 28, 29, 2 दिसान तेणें गेल्लो फिटनसाक। तेज्या उपरांत गेले 15-20 दीस कंटिन्युअसली फोन मारीत आसा ताका, आयज फाल्यां म्हण सांगीत आसा करून दिता। आनी तेज्या बाबड्याचें काम सॉर्ट आवट जायना जालें म्हण आमकां हांगा येवचें पडलें। आमी येयलो तेन्नाय रिप्लाय येयलो आमकां की तें जायना, वी आर स्टील वेटिंग फॉर सोल्युशन, रायट नाव वी डोंट हॅव अ सोल्युशन असो तुमी कवर केल्ले आसा असो आमकां रिप्लाय दिलो। खंय तरी आवाज जालो, सो आवाज जायना फुडें PI येयलो। PIचें इंटरव्हेन्शन जायना फुडें 10 मिनटान जो सांगताले जायना, आमच्या कडेन सोल्युशन एट प्रेझंट ना, त्या मनशांनी सांगला फाल्यां मेरेन गाडी हँड ओव्हर दिता। आतां हे कशे चमत्कार जाले खबर ना। जे 10 मिनटां पयलीं आमच्या कडेन सोल्युशन ना म्हणटाले, PIचें इंटरव्हेन्शन बरी खबर, PIन इंटरव्हेंट केलें। PIचें इंटरव्हेन्शन विदीन 5 to 10 मिनिट त्याच शोरूमात तुम्ही कव्हर केला, रिप्लाय दिला, गाडी लॉक मारून फाल्यां दिता। सरकारान टॅक्सींक स्पीड गव्हर्नराची सक्ती केल्या खरी, पूण स्पीड गव्हर्नर बसोवनय गाडी स्पीड लिमीट क्रॉस करपाक लागली जाल्यार चूक कोणाची? आयज जेन्ना टोयोटाचे गाडयेक स्पीड गव्हर्नर बसोवनय ती गाडी स्पीड क्रॉस करपाक लागली तेन्ना ही गजाल उजवाडाक आयली। आतां सरकार आनी येरादारी खातें ह्या विशयाचेर कितें पावल उबारता तें पळोवचें पडटलें। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।